बोर्ड मारला आणि हे सगळे सामान सगळे हांगा भायर मारला. हांगा शेजाऱ्यांनी काम केल्यारूय एका दूख जाता. हो सगळो हेजो बिजनेस हांगा रस्त्यार पळया सगळे लोकांची घरां कोण बांदूंक करीत जाल्यार तेका ऑब्जेक्शन, कोण न्हिदलो जाल्यार तेका ऑब्जेक्शन, कोण बिजनेस करता जाल्यार तेका ऑब्जेक्शन. सगळ्या वाटेन तो लोकांक त्रास करता. नगराचे गणेश मंदिर हांगा न्ही मंदिर कितली वर्सां हायवे रोडाक सुद्दां जेन्ना हे काडपाचें अशें हें केल्लें तेन्ना हे मंदिराक सुद्दां लोकांक लागून लोकांनी जेन्ना ऑब्जेक्शन हाडलें तितले भितर घेवपाक दिवंक ना लोकांनी. आनी हें मंदिर आमकां गणपती मंदिर आमचें शांतीनगराचें आसा. हांगा भट येता, डेली पुजा करता, आरती जाता, भजन करता. हांगा फाटल्यान न्ही एक KNS म्हणून आहा केरलाकार कळ्ळें न्हू. आनी तो आतां त्या देवळान भायर भितर सरपाक न्हू देवळान समज वयर कितें काम करूंक सोदतलो कितें करूंक सोदतलो जाल्यार तो करूंक दिना. तो हांगा शेजाऱ्याक प्रत्येकाक न्हू कोणीय हांगा कितें करूं तेका न्हू चड हुस्को जाता. लोकांचे कोणी बिजनेस करताले तेज्या पोटान जळटा, तेका कितें कोण बांदता जाल्यार तेका त्रास जाता. आनी सगळ्या लोकांची तेका सगळ्या वाटेन तेका एलर्जी जाता. सगळ्याच वाटेन तेका एलर्जी. कोणें कितें बांदलें जाल्यार एलर्जी, कोण कितें खाता जाल्यार एलर्जी. असलो हो हांगासर देवळाक आमच्या त्रास करता. म्हणजे तुमी सद्दां हांगा देवळान पुजा करूंक येता केन्ना सुद्दां तुमकां त्रास जाता. तुमी हांगा आरती करता जावं भजन बिजन अशें कित्याक मंगळारचें कितें करता म्हणून तो तुमकां हांगासर गाळी बिळी मारता म्हणून आयकलें हांवें. त्रास करता तुमकां बरोबर आहा. तूं देवूळ कितली तरी वर्सां जालो गणपती शांतीनगर गणपती देवूळ आमी करता पूण हो भायलो जो मनीस येयला किडे खाल्लेलो तो आमकां सजयता हांगा. आयज आमी वयर देवळाचें काम करता जाल्यार तो आमकां मनशांक आडयता आनी आमकां ती गाडी वचोंक दिना. तो दादा कितें करता आतां ह्या मनशाक कितें करपाचें. आतां हे फुडल्यान सगळें आडोवन बसला तो देवळाची प्रॉपर्टी. देवळाची जेन्ना फंक्शन आसता आमी थंय जेवण करता हें करता महाप्रसाद करता जाल्यार हो दादा कितें करता आमचे कडेन. आयज ही सगळी देवळाची प्रॉपर्टी म्हणटा तूं. ही सगळी देवळाची प्रॉपर्टी फुडल्यान आहा ती. हय ह्या प्रॉपर्टीचे त्याने आपलेच सगळे सामान घालून दवरला. पळया सगळो धंदो हेजो रस्त्यार आनी हो दादागिरी करता आमकां गोंयकारांक. पळया तेचे हे पळया हो तेजो अख्खो बिजनेस हांगा तेजो अख्खो बिजनेस हे हांगा सगळे KNS म्हणून घालून दवरून हे पळय तेजे कितें कितें तेजे हांगा सगळ्यो भानगडी अख्खे एक 1000 किलोमिटराचे तेजे हे सगळे पसरलेले आहा धंदे. एकदा दोनदा लोकांनी हांगासर बेजारून खंय कंप्लेनूय केली. दाजी येयलो, कॉन्सुलर येयले, सगळे केले, हांव येयले तरी सुद्दां एका ऑर्डर दिवन सुद्दां हेणें हे हांगासर काडलें ना. हांगा खरें म्हटल्यार देवळाची ही प्रॉपर्टी देवळान कितें जाता पळय तेन्ना उत्सवाच्या वेळार लोकांक जेवणां बिवणां दिवपाक लागून हांगा इतले लांबरून हांगासून ते सारके अर्दे ते आमचे काय न्हू म्हटलें 100-200-300 किलोमिटर लांब पयस हे सगळे तेणें हांगासर सगळे दवरलेले आहा. हेवटेनूय तशें 100-200 किलोमिटर. म्हाका सांग लवू तूं ह्या आणि हांगा गाडी भितर येवंक जाय सकाळी तुमकां तेणें काम करपाक दिवंक ना मरे. सकाळी कितें सांगलें तेणें तुमी वयर चडोनाका बी म्हणून. हांगा हें घाला खंय स्काफोल्ड घाला चडोवया. अरे थंय चडोवपाक इजी स्काफोल्ड घाला. तो हरशी देवळाच्याच जाग्यारसून वयरसून भायर येता मरे. पांय वाट तेजी थंयसरली मरे. हे पळया तेजें सामान हे आतां हे नवें हाडलां तेणें. पळया हे सबंद रस्तो शांतीनगर अख्खे शांतीनगर न्ही हे तेजे सगळें सामान हे अशें. आनी हांगा भितर रातचे वेळार चोरवां येवन बसता, चेडे येवन बसता आनी हांगासर नाका जाल्यार इल्लिगल सगळें चलता. आनी हाका इतली प्रॉपर्टी दवरपाक कोणें दिले हेका अधिकार. कोणूच कशें पळयना हेका. का कोमलूदाताक कितें पावता, म्युन्सिपाल्टीक कितें पावता
अशें दिसोंक लागला. मंदिर का काम कर रहा है तू? तुम्ही पळयला न्ही गणपती देवळ आमचे शांतीनगरचे तुमकां आमी दाखयल्या. हांगासर ते कमिटीचे 2 मेंबर आसा शशीचे आनी हेचे तुमकां आमी मुलोवणेय दाखयले. ही जागाय तुमकां आमी दाखयली. काय न्हू म्हटल्यार हजारभर लांबीची ही जागा तेणे सगळे ऑक्युपाय केल्या आनी सगळी तेजी मशिनां हांगा दवरता तो. आनी आपली दादागिरी काय देवळाचो खरें म्हणल्यार हो जागो देवळा फुडल्यान केन्नाय देवाचें कितें कार्य आसा जाल्यार हांगा जेवण बिवण व्हरपाचें आसलेलें तेणे सगळें ऑक्युपाय करून दवरल्या. आनी कोण हांगा येयत जाल्यार आपली जागा म्हणून झगडटा. आपूण कोर्टान आसा खंय कोर्टान आसा तो पुलिसाक दाखयना, खंय तेजे कडेन पेपर आहा ते दाखयना. देवळाचो जागो तेणे आमकां दिला म्हणटा. तो आमकां जागो दिवपाक खंयसून केरळासून बापायसून हाडलेलो तेणे. म्हाका एकूच विचारूंक जाय आतां वयर काम करता जाल्यार तो उत्पन्न करता. शेजाऱ्यांनी घरां बांदपाक चालू केली जाल्यार सुद्दां तो मदीं अडखळ घालता. कोणें नळे चेंज केले तरी तो अडखळ घालता. म्हणजे ताका दिसता की आपलो बिझनस आसा तो वाडयत रावपाचो. तुम्ही पळयला रस्त्याच्या कुशीक सुद्दां तो तेच करता. सगळी मशिनां दवरता, सगळे हांगा हें करता, लाकडां तेजी हांगा आनी रातचे हांगासर चेडवां बिडवां कोण कोण घेवन बसता. म्हणजे हे कितें लवर पॉयंट करून दवरला आनी हे मशिनां दवरपाचो कारखानो करून दवरला. ताका कोणूच कशें विचारना. आतां डेप्युटी कलेक्टराक बी लेटर केला खंय आनी जाता तितले म्हणजे हांव ताजे कडेन मागणें करता जाता तितले बेगीन हे सामान सगळें उडोवन खंय तरी तेणे आपल्या जागो विकत घेवचो आनी त्या जाग्याचो तेणे फॉर भरचें आनी हे सगळें तेणे विकत हाडले हेंचे परमिशन आहा काय ना तें पळोवपाचें. हे जाग्याचे पेपर आहा तो खरो कापास्तत आहा जाल्यार तेणे ते सगळे पेपर दाखोवपाचे. आनी ह्या जाग्याचे हे वस्तू पळय तेणे कितें कितें घेतलेले आहा खंय तो इल्लिगल सगळे बिझनेस करता ते तेणे सगळे दाखोवपाचे आनी हेजेर एक्शन म्हणटा ती आज जावपाक जाय. आमची घरा कडेन सगळे सामान काम करून दवरला देव घालया ते दाखयला ते काय ब्लॉक करून दवरला लोकांक घरा बांदून दिल्या. कंप्लीट दाखवली ब्लॉक करून दवरला. बंद करू. हय बंद.